ट्रीज आसात, झाडां आसात ती आमच्या लाईट जावं बाकीच्या रस्त्याचेर पडपाची दुर्घटना जावपाची संभावना आसा अशी ट्रीज आयडेंटिफाय केल्ली आनी ताचे आयज ट्री कटींग ड्रायव्ह आमी घेतिल्लो आसा. आमचे भितर आयज आमचे डेप्टी कलेक्टर वेळी आनी हो एक इनिशिएटीव घेतिल्लो आसा आनी सगळ्या डिपार्टमेंटांक कॉल केल्ले आसा. फायर एंड एमर्जन्सी, पोलीस डिपार्टमेंट, PWD डिपार्टमेंट, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, जी कनेक्टेड डिपार्टमेंट आसात तांकां बरोबर घेवन आयज ही डॅन्जरसली जे लेंड प्लेस जे इलेक्ट्रिसिटीचेर किंवा आमच्या घरांचेर किंवा आमच्या रस्त्याचेर पडपाची ह्या पावसान संभावना आसा तो ड्रायव्ह घेतिल्लो आसा. हांव मला काळजांतल्यान ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटाचेर कौतुक करपाची किंवा विशेष करून आमचे डेप्टी कलेक्टरांच्या अध्यक्षते खाली हो ड्रायव्ह घेतिल्लो आसा. आमी गेल्या त्या वर्साक ही सगळी झाडांची एक सर्वे केल्ली आनी तांकां नंबरींगय केल्लें. आयज जी शक्य आसा तितकी झाडां आमी करतले आनीक म्हाका दिसता की हांगच्यान नेत्रावळी वता म्हणल्यार सगळीं झाडां कापप शक्य जायना आनी जाची अनुमती मेळिल्ली आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक जांची परवानगी आसा अशा झाडांचेर आयज जी म्हणजे ट्री फॅलिंग करतले. आमी पळयतात की जायतीं सुकलेलीं झाडां आसात आनी सुकलेलीं झाडां मारपाक फॉरेस्टाचे कांय प्रॉब्लम आसना आनी सुकलेलीं झाडां केन्नाय पडपाची शक्यता आसा. म्हणूनच आयज सगळ्या डिपार्टमेंटां एकठांय येवन हो इनिशिएटीव घेता आनीक आमी देवा कडेन मागता की कसली दुर्घटना जायनासतना हो जो ड्रायव्ह आसा तो आमी सक्सेसफूल करतले. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाकय आमी विनंती करतात की अशा वेळाचेर जिवीत आनी कांय जावपाक जायना म्हणून अत्यंत गरजेचें आसा. आयज पोलीस डिपार्टमेंट हांगा ट्रॅफिक रेग्युलेट करपा खातीर पोलीस डिपार्टमेंट घेतिल्लें आसा. मदत करपा खातीर फायर एंड एमर्जन्सी आसा. तशेंच आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटांनी आपलो फोर्स हांगा लायिल्लो आसा की ज्या जाग्याचेर लायन सोडपाक जाय ऑफ करपाक जाय जाणे करून कसलेच डेंजर कांय जावपाक जायना, जिविताक कांय जावपाक जायना. म्हणून डेप्टी कलेक्टरान आपल्या डिपार्टमेंटाचे सगळे लोक मामलेदार हांगा आसा, मामलेदारी आयज हांगा ह्या मोहिमे भितर सामील जाला. तांचे कर्मचारी आमचे एक किंवा बाकीचे आनी एक टीम आसा आमी मुद्दाम जावन हायर केल्ली आसा. ह्या टिमी मार्फत हें सगळें काम आमी वेवस्थीत पार पडपाची हें करतात. एखादें खंयचेय उरलें जर जाय जाल्यार फुडाराक आमकां परत एक फावटी हो ड्रायव्ह आमी सुरू करतले. आयज आमी सांगे वाठारांत आमचे भितर उपस्थित आसा आमचे सांगे म्हालांतले आमदार प्रसाद गोंयराजाचे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर सुभाष सर हांच्या अध्यक्षे खाली आनी मार्गदर्शना खाली आयज आमी जी आमची सांगे वाठारांत जी रस्त्याच्या बाजून जी झाडां आसा जी डेंजरस म्हणून आयडेंटिफाय केल्ली आसा ती कट करपाची आमी मोहीम आयज साकून आमी चालू केला. ही मोहीम जी आसा 2-3 दीस चलतली. ती आमी जाण्यार साकून जी सुरवात केला ती नेत्रावळी भागा पर्यंत आमगेली जी रोड सायडीन झाडां आसा ती मारपाची आमची मोहीम ही आमची आयज साकून आमी सुरवात केला. कशें की डिजास्टर हाच्या पयलीं सांग्यार खुबशे इन्सिडंट जाल्ल्या ते जावपा नाका म्हणून आमच्या सरान तात्काळ ती मिटींग घेवन ही झाडां जी आसा ती डेंजरस जी आयडेंटिफाय केल्या ती बेगीन मारची अशें आमकां मार्गदर्शन जे सराचें आसा ते टायम टू टायम डायरेक्शन आयिल्लें आसा. सो सराच्या रिक्वेस्टीक मान दिवन तशेंच सांगे भागात असो हाज्या फुडें एकूय इन्सिडंट जावचो न्ही हे चिंतून जो आसा हो ड्रायव्ह चालू केल्लो आसा. आनी तशेंच सगळ्या लोकां कडेन रिक्वेस्ट आसा की आमकां सगळे ही मोहीम आमची कंप्लीट करपाक तांचोय आमकां सहभाग जाय. सो परत हांव सराक एकदां परत थँक्यू म्हणटा की सर तुमच्या मार्गदर्शनान आमकां आनी तुमचो साथ लाभल्या कारणान आमी ही मोहीम आयज आमची सुरवात केला आनी ती सक्सेसफूल आमी सर करून दाखयतले अशें तुमकां आश्वासन दिता. देव बरें करूं.